मिसाची सुरवात एक गीत घेऊया. नंबर 822. विषय फिरगो संस्थानो तुमी मोचे गोवाय मोगाल भयणी भावानो पवित्र सभे काळा काळी वेगवेगळी मुण्यारपणां जोमे आनी संस्था घडून आयल्यात. हांचो मुखेल हेतू म्हणल्यार देवसांवांतल्यान आनी प्रिती सेवेंतल्यान आमचो भावार्थ तीर गोट जावं. देखून हो भाव फुडें व्हरूंक आयज पासून पवित्र सभेत तशेंच आमचे फिरगोचेर अशे जोमे आनी संस्था आसात. PPC, SSBP, लेशो मारी, वेदीक सेवक, कॅटिकिस्ट, तरणाटी आदी. ह्या फिरगोचेच्या संस्था वरवीं आमी भावार्थान वाडटा. तशेंच दुसऱ्या सोबे प्रिती सेवेच्या कोन्यांतल्यान जेजूचे निसगोवाय जावंक पावता. हें मनांत दवरून आयच्या नोवेनाचो विशय फिरगो संस्थानो तुमी मोचे गोवाय. तर जेजूचे गोवाय जावंक आमकां उरपा मागतना आमच्या फिरगोचेच्या संस्थांनी वावुरतल्या वांगड्याचें जिवीत आनी भाव हे मिसा बेटींतल्यान बापाच्या हातांत घालुया. ही सुरवातीची उतरां आमी आयकुल्यांत आनी दर एके फिरगोचेंत तरेतरेच्यो संस्था आसात आनी ह्या संस्थेचो मुखेल हेतू म्हणल्यार प्रिती मोगाची सेवा, आमच्या जिविताची नवसोदणी. असल्या संस्था उदेशीन आमची नवसोदणी आमी करता, दुसऱ्याची सेवा आमी करता, एकवट आमी घडोवन हाडटा. असल्या संस्थांनी आमी भितर सरूंक आनी एकूच फिरगोसची वाड मोवाड करून आयचो विशय आमकां आपोवणी करता. आमी ह्या संस्था उदेशीन एकवटाचे मनीस जावं, नवसोदीचे मनीस जावं, सेवेचे मनीस जावं आमकां ह्या दिसान देवाचो आदार मागुया. आनी जायते फावटी आमी फावो ते भाशेन दुसऱ्याची सेवा करूंक ना. जायते फावटी आमच्या जिविताची नवसोदणी आमी करूंक ना. एकवट एकचार हाडूंक आमी वावरूंक ना. असल्या आनी साबार भक्तांची दूख धरून देवा लागीं मोगसणी मागुया. हांव पातकी चड कुयदार करपाक आनी तुमकां वावडिनो असो
सोर पलयदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां पसून आमकां सस्त्यांच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थनेया आमच्यो गरजो आमची मागणी ह्या वेळार आमी सोदीच्या बापा मुखार आमी मारुया. आयचे मीस आमी भेटयता आर्गांचे मीस त्रिजाक लासो तिच्या पासत तेचे तेचा पासत आमी मागया. तशेंच मागया कोसोसांव पेनालीस तिच्या आत्म्या पासत देवान तिका सगळींचें सूख दिवंक तिच्या पासत मागतासतना बर्थडे सेरीन पेरेरा हेच्याय पासत आमी ह्या मेसाक मागया. आमी मागया ही कोरोना पिडे पासत ही पिडा पयस जावं आनी परत ह्या हो विस्वास येवंक ही पिडा पयस जावंक आमी मागया. आमचे दर एके पिरगोशी पासत दर एका वांगड्या पासत आयचो सेवादोर कोतल्या पासत आमी मागया. आनी ह्या वेळार आमी सगळीं आमच्यो गरजो ज्यो आमच्या मनांत आसात काळजान आसात ती आमी ओगीपणी देवा मुखार उक्ती करुया. सर्वेश्वरा देवा ओ भाग्यूंत आंकवार मारीक आमी आश भक्तीन वंदिता. जशी तिका तुवें कृपेन भरली तशी आमकां तिचे विनोनेन दिसान दीस अदीक कृपेन भर. आमच्या सुम्यात सप्तारवी सहकरदेवचे सौम्यानी उवीद आत्मेच्या सन्नता जियेतान राजवळ चलयता शास्त्राच्या शासनान. भाग्यान पावून बरीकारान बरयल्लें पयलें चिटिवेलें वाचप. बाबा भयणानो बरेंच जोशी कूड एक पूण तिका जायते सांदे आसात आनी कुडीचे सगळे सांदे पुस्कोळ जावनूय एक कूड जाता तसो क्रिस्त. बरेंच आमी सुदैव आनी ग्रीक गुलाम आनी स्वाधीन सगळे एका सारक्या सोबें पयसनान येवन एक कूड जाल्या आनी आमा सोमेस्तां एक आत्मो पिवंक दिला. कित्याक कूड म्हणल्यार फकत एकूच सांदो न्हय पूण जायते सांदे. तर तुमी सगळे बरोबर क्रिस्ताची कूड आनी जोण एकलो आपआपले पावटींत तिचो एक सांदो. पयस सोबेन देवान थोड्यांक नेमल्यार पयले सुवातेर शास्त्री तशेंच आसात विस्मितां प्रवाद्यांक बरे करचे गूण पेल्याची सेवा फुडारी जावचे आनी वेगवेगळो भासो उलोवच्यो देणी. त्यो सगल्यो दोन वो प्रवादी वो शास्त्री सगळ्यांक जाणांक विस्मितां करतात. पिडिवतां बरे करचे गूण सगळ्यांक आसात. सगल्यो आठव्यो भासो उलयतात. सगळीं ताची सोंसवणी दितात. अदीक वर्ते डेन्याचेर तुमचे दोळे लायात आनी सगळे परस श्रेश्ठ वाट ही हांव तुमकां आतां दाखयतां. देवाचें उतर हें तुमचो जबाब जावन दी. आमी ताची वजा ताच्यो हिडांतल्यो शेडयो
आनीक एकदां म्हणया आमी ताची वर्सां ताच्या निडांतल्यो शेळयो सोबेस्पराची सेवा करतात अनुदान ताची भक्ती करात सोदगितां गावून भितर सरात संतोशान येया देवा मुखार जबाब आमी ताची वर्सां ताच्या निडांतल्यो शेळयो सोबेस्पर आमचो एकलोच रोसनार तो आमचो बापूय तो सांबाळणार विस्वासान ये तो ताचे मुखार आमा सोमेस्तान तो घेवंक रावता जबाब आमी ताची वर्सां ताच्या निडांतल्यो शेळयो तो गोवडी आमी ताचे शेळयो म्हैस पासान चोरूंक सांबाळटल्यो ताचे मुखार ये तो आमचो देव आमी ताचो लोक ताची वर्सां जबाब आमी ताची वर्सां ताच्या निडांतल्यो शेळयो ताचे दरवटे काडून येयात ताचे मंदिरांत भितर सरात देवाक दिमासून एकठांय जायात सगळे बरोबर गायन नोमात जबाब आमी ताची वर्सां ताच्या निडांतल्यो शेळयो आमचो सर्वस्वर कितलो बरो ताचो मायेमो सासणाक उरतो ताचे उतराचे विस्वास आमचो पिळगेची पिळगा तो विस्वासी जबाब आमी ताची वर्सां ताच्या निडांतल्यो शेळयो उद्गाराक सगळीं उबी रावया आनी ताणें ताका म्हणलें पीक खूब पूण वावराडी थोडे ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपली लुवणी मोडणीक वावराडी धाड म्हूण म्हाका वचात पूण लांडग्या मदीं मेळ्ळे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय करात बोक्से वो बुती वो वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओळखी नाकात खंयच्याय घरान तुमी भितर सरतात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलींच म्हणटात शांती पावसलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर दिवतली ना तर तुमचेशी परत येतली एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियात तर वावराड्याक आपलो मुशारो पावो घरा बरी भोव नाकात आनी खंयच्याय नोकरान भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटा तें खायात तुवें आसीत त्या वायटकरांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात
Gesù Cristoचे शुभ वर्तमाने प्रीतीच्या भाव भयणींनो, आयचो विशय फिरगोस संस्थानो तुमी म्हजे गोवाय. आज ह्या नोवेलांचो नवो दीस, निमाणो दीस, आनी आज कितें भाशेन आमच्या संस्थाचेर जे दोर एके फिरगोचेर आसात ताचेर आमी नदर बांदता. जेजून आपली सभा 12 शिसांक घेवन सुरू केली आनी हे शीस व्हडले जाणार न्हय पूण सादे मनीस. दोर्यान वाव करतले, मासणी मारतले तसले मनीस. थोडे दोन वस्तूदार असल्यांक जेजू विचून काडटा. आपल्याक जाय तसल्या मनशाक तो विसता आनी तांची आकारणी करता. 3 वर्सां देखून तांकां शिकयता कशे भाशेन म्हजे पासत तुमकां त्रास पडटले, म्हजे पासत तुमकां धरतले, म्हजे पासत तुमकां देवस्थानी व्हरतले. हे भाशेन आदींच फुडें ह्या शिसाक तयार करता. जेजू तांकां म्हणटा, कोल्यांक दोनी आसात पूण मनशाच्या पुताक तकली लावपाक एक फातर देखून ना. तुमकां जायत्यो आडखड्यो येतल्यो. हे तरेन जेजू आपल्या शिशांक तयार करता आनी भाशेन तो तांकां धाडटा, वचात, म्हजी खबर तुमी दुसऱ्याक दिया. आनी हे तरेन तुमी ही सभा तुमी बांदात. जसो भाव जेजून 12 शिसांक दिल्लो तो भाव आज पासून चालू आसा. दर एका संस्थे उदेशी हो भाव देवाचो भाव चालू आसा. हो भाव हे संस्था उदेशी तर भाव चालू आसा जाल्यार आमचे मदीं हो एकवट एकदम गरजेचो जावन आसा. आनी बायबल पावलो आमकां गरीब भाशेन ह्या कुडीच्या सांद्या वयर आमकां शिकवण दिता. आमचे कुडीक जायते सांदे आसात. तकली आसा, नाक आसा, दोळे आसा, कान आसा. हे सगळे सांदे एकूच कूड करता. एका सांद्याक तर दूख लागली जाल्यार आख्खे कुडीक दूख लागता. आनी हे तरेन हे सगळे आख्या कुडीकूच दूख लागून कोणाकूय खंयच्याय सांद्याक कितें जालें जाल्यार आख्खी कुडीक दूख लागता. हे तरेन बायबल पावलो आमकां एक कुडीची आनी सांद्याची ही खबर सांगून एकवटाची गरज आसा म्हूण तो आमकां दाखयता. पूण होच बायबल पावलो तांचे मदें हो एकवट ना तें पळोवन तांकां म्हणटा. थोडीं तुमी म्हणटात हांव पावलोचो, थोडीं म्हणटात हांव आपोलोचो, थोडीं म्हणटात हांव क्लेफासाचो. हे भाशेन तांचे मदें असल्यो फुट्यो आसल्यो. आनी तेन्ना पावलो तांकां म्हणटा, तुमचे पासत कोण मेला? तुमचे पासत फकत जेजू मेला. म्हणटच तुमी पावलोची न्हय, आपोलोची न्हय, क्लेफासाची न्हय, पूण तुमी सगळीं क्रिस्ताची. आनी होच जेजू आमकां एका दाग वेलीची आनी फांट्याची आमकां खबर सांगता. एक दाग वेल तर हे फांटे तर दाग वेलीक चिकटून रावनात जाल्यार तांच्या गोडाक दिवंक जायना. हो एक गोड तर तांचे मदीं ना जाल्यार बऱ्यो कन्यो आमच्यान दिवंक जायना. आमचे मदीं हो एक गोड गरजेचो जावन आसा. आनी एकवटा उदेशी आमच्यान फिरगोची बरी फळां आमच्यान दिवं येता. ही अशी एक वपार कशी आमकां दिल्ली आसा.
एका दिसाक हे सगळे सांदे कुडीचे तांचे मदीं भासाभास जाता. तकली मदीं, तोंडा मदीं, हातां मदीं, पांयां मदीं आनी कोणाक पयली सुवात कोण गरजेचो ते तांचे मदीं असली भासाभास जाता. तकली म्हणटा हांव सगळें चिंतता आनी चिंतून मनशाक बरें करपाक हांव आदार करता. आज तर मनशाक असली बिल्डिंगां बांदल्यान उदरगत केल्यात जाल्यार म्हजे तकलेक लागून, म्हजे जाणवायक लागून म्हणटच म्हाका पयली सुवात मेळूंक जाय. हात म्हणटात हांव सगळें काम करता आनी काम करून पोट भरता हे भाशेन म्हाका पयली सुवात मेळूंक जाय. पांय म्हणटात हांव हांगासर थंयसर हांव भोंवता आनी भाशेन आख्खे कुडीक हांव जाय थंयसर व्हरता म्हणटच म्हाका पयली सुवात मेळूंक जाय. हांव सगळ्यावन पयलो जावंक जाय. हे भाशेन ह्या सांद्या मदें असली भासाभास जावन पयलो कोण खंयचो गरजेचो ते तांचे मदें असली भासाभास जाता. आनी तांचे मदें असलें स्ट्रायक जाता. कोणूच तकली चिंतिना, पोट आसा तें कांयच खायना, हात काम करिना, पांय चलोना आनी भाशेन तांचे मदें स्ट्रायक जाल्या उपरांत थोड्या दिसांनी सगळें वस्कोत जाता. तकलेन कांय चिंतूंक जायना, पोटान जेवण वचना म्हणटच कुडीक आनी कांयच सोकूत मेळना, वस्कोत जाता आनी तेन्ना ताका दिसून येता आमी सगळे गरजेचे. सगळे सांदे आसात ते गरजेचे म्हणटच आमी सगळ्यांनी बाराबोर वावर करूंक जाय. आनी एकल्यान जर स्ट्रायक केलें जाल्यार दुसरे सांदे आसात ते सुट्टात, वस्कोत जातात, बरी फोडां दिवंक पावना. आनी तरेन हे भाशेन आमची कूड एक विरगोज म्हळ्यार सगळे संस्था जावन आसा हे सांदे आनी विरगोज वो इगोज जावन आसा ही कूड. जशे भाशेन जेजू मोस्तो आनी आमी सांदे तेच भाशेन असल्यो संस्था आसात ते सगळे सांदे आनी इगोज जावन आसा ती कूड. आनी आमी चड एकलो असल्या संस्थांनी वांटो घेता. आमचे इगोजीन पॅरिस कौन्सिल आसा, फाब्रिका आसा, देव संदेशकार आसात, तरणाटे आसात, वेदी सेवक आसात, लिजन ऑफ मेरी आसा, सेंट विन्सेंट द पॉल सोसायटी आसा. असले सगळे संस्था जावन आसा एकूच पिरगोट घडोवन हाडटा. सगळे पिरगोचे पासत वावुरतात. तर आमचे मदीं पयले सुवातेर सेवेचें मन आसूंक जाय. जर तर म्हाका सेवेचें मन ना जाल्यार म्हज्यान एक बरो सांदो जावंक जायना. म्हणून ही सेवा जेजून केली, कोवीड सभेची सेवा केली, हेच भाशेन आमी असले संस्थेन आसा तेन्ना आमी आमचे पिरगोचेची सेवा करता. हांव तर पिरगोचेन पॅरिस कौन्सिलाचो वांगडी जाल्यार हांवें ह्या म्हज्या सेक्टराची सेवा करूंक जाय. जें कितें ओतमीक भाशेन करूंक जाता तें हांवें तें करूंक जाय. हांव तर सेंट विन्सेंट द पॉल सोसायटीचो वांगडी जाल्यार हांवें असल्या गरीब मनशा सवेक असली सेवा दिवंक जाय. हांव तर फाब्रिकाचो वांगडी जाल्यार हांवें सगळे पिरगोचेचे सगळे पडून जो कारबार पडून हांवें ही सेवा दुसऱ्याक दिवंक जाय. म्हणटच पयले सुवातेर कसलेच संस्थेन हांव भितर सरता तेन्ना ही सेवा आसूंक जाय. न्हय म्हाका कितें मेळटलें पूण दुसऱ्याक कितें दितलें तो आमचो पयलो विचार जावंक जाय. दुसरे सुवातेर आमी हे संस्थेन वांटो घेता तेन्ना नवसर्नी आमच्या जिविताची वाडूंक जाय. आमच्या जिविताची नवसर्नी जाल्यार जायते जाण आमकां पॉयंट आवट करतात हो ह्या जम्यांत आसा
त्या जोड्यान आसा ताचीच नवसर्नी सारकी जायना म्हणटच ही नवसर्नी आमी हे संस्थेन आमी आसा तेन्ना आमचीच नवसर्नी आनी उपरांत आमी दुसऱ्याक देख दिवन आमी गोवाय आमी जातल्या म्हणटच हे तरेन तिसरे सुवातेर हो एकचार हो एकवट आसून गरजेचो आनी एकवटान आमच्यान जायते बरें करूं येता एकवट आसा थंयसर आमच्यान बरी फळां दिवं येता जशे भाशेन एक वांटो दाग वेलीक चिकटून आसा तेन्ना जायतीं फळां दिता बरी फळां दिता हेच भाशेन आमच्या जिवितांत आमी बरी फळां दिवंक शकतात जेन्ना आमी एकवटान जियेता तेन्ना तुराज आमी फिरगोस संस्थाचो हो दीस तरी भाशेन भेटयला जाल्यार ह्या सगळ्या फिरगोशीन आसात ह्या संस्थांनी आसात तांणी आपल्या वावरा उदेशी आपल्या कार्या उदेशी बरें गोवाय जावंक येता आनी तेच भाशेन दुसरे जे कसलेच फिरगोशीन ह्या संस्थांनी ना तांणी जॉयन जावन आपल्या जिविताची गोवाय आमी दुसऱ्याक दिवं येता तुराज केरीत भाशेन सगळ्या संस्था पासत आमी मागया तांणी आपल्या जिविता उदेशी आपल्याच जिविताची नवसर्नी करून तांणी दुसऱ्याची सेवा करून आनी हो एकवट दर एके फिरगोशीन हाडून ह्या खातीर आमकां ह्या दिसान देवाचो आदार मागुया. बिरावया आज करीत भाशेन सगळ्या आमच्या फिरगोस संस्था खातीर आज आमी मागता चड एकले संस्थेक एक कार्य आसा एक काम आसा एक तरेची सेवा आसा तांणी आपली जबाबदारी बरी भाशेन पाडून आमची मागणी सगळीच्या बापा मुखार आमी मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी फिरगुजीत आसुल्या वेगवेगळ्या संस्था फावो ती मार्गदर्शन दिवन ताचो भाव उदीक मूलभूत करून बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी ह्या संस्था वरवीं आपलो फायदो पळयना जावं पूण पोजीच्या बरेपणा पासून त्यो वावुरतात हें सोत मानून घेवन तांकां बापाचो आदार मागुया. आख्या संवसारांत वावुरतल्या आमच्या क्रिस्ती संस्थांनी आपलो कोरो हेतू वळखून आनी सोमेर जेजूच्या कुडीचे सांदे म्हूण मानून घेवन बापाची कृपा मागुया. आमची फिरगुशी PPC, SSVP, लेज्यो मारी, बेदिसिबो, कॅथेकिस, फाब्रिका ह्यो संस्था आसात. ह्या संस्थेच्या वावरांत पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती घेवन जेजू क्रिस्ताचे गोवाय जावन बापाचो आदार मागुया. सखीची बापा आमचे घरचो
भाशेन सगल्या आमच्या पिरगोजेन आसले सोंसे पासत आमी मागता. तांणी उदारपणान सेवा दिवन एकवट हाडून वावरून आपली स्नोसोदनी करूंक तांचे खातीर आमी मागता. हे मागणे करता तेच दिसता आमच्या सुम्या वरवीं. Dana toire mirar git gevuya. Number C14. स्वर्गीचे बाबा, तुझ्या पुताचे आवयक आयच्या दिसाक गिरीक मान दिवन हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या आदारांतली ओतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मांयचे विनोदेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसून आमची काळजां उबारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासिया. सर्वेश्वरा पुनीत बापा, तुज्या भक्ताच्या भुरग्या खातीर तुज्या तूं म्हज्या पोंत म्हूण वळखूंक आमी तुका दिनवासून पावप हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योन आंकवार मरीचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिनवासणेचे गीत गावन तुजी कोनवडाय आमी वाखणटा. शेकांचे पृथ्वीचेर कितली व्हडली तुजी विस्मिता. सोर काळी मनशाताय कितली अवलंबीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोनीचेर काकुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सरुंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशीक देवदूताचो दरबार संतोशान तुका वाखणटा सरकार. ताचे वाखणणेक आमचे ताळे भिडून अनुदान आमी तुजी स्तुती गायता.
वस्तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्र आत्मेक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता सांग आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोड आपले शुशेन कोस व्हरोन सोंसुंबेच्या आदी ताणें मुडो घेतलो तुका दिन वचून तो मुडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले हो तुमी सुमेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे कसो सोबत म्हजी देशभरी जेवण जातूच ताणी खास घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुमी समेस घेयात आनी आतले पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचे हे रोगोड पातकांचे भक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस तुमचे बसत हे वारोतले हे म्हज्या रसाक करात Bawartaco fútbol tuya तुझे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां पाव केले देखून आमी तुका दिवसता आनी जेजूची कूड आनी रोगोड सोदल्या आम्हा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नमुतायेन मागता सर्वेश्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सेवेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगिनी बाबा फिलीप नरी आमच्या कुडी बाबा आनी सगळे यादिकी वर्गा बरोबर तिका आपले तिमोगाक वाडय पुनर्जन्मपणाचो भरोसो धरून मिळ्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकत कर तांकां चेष्टा गतीन मेल्ल्या सुमेस्तान तुजे पुंजळी तुमकां मोड पडोवंक भाव कर आम्हा सुमेशांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार बरी देवाची माई समिती तिचो पती बायको जोसे भगवंतोर तुता आनी सोर काडीन तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सस्तच्या आमकां वाडोवदी तांच्या संगताची महिमा गावून आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू जाय पवित्र आत्मेचे कोणान सोर पदवीदार बाबा सर्वदून आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्नान आमच्या सगळ्यांची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्ले प्रथम ती घेवन या आमच्या नांव पवित्र सर्वेस्पराचो वायटांतली आमकां विवाद दया करून एक विधान संस्कार आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुवर्णराक जेजू क्रिस्ताच्या ज्ञान आमी बरोवन चलत काम कर आमकां सुदार काकुतीन स्वर्गांतली शिकय आनी सुराकांतली वळखाय
सुबह जीसु ख्रिस्ता तुम्हें तुझा तुमकां फुडले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या बदकांचेर न्हय तुमचे पवित्रेच्या बळाचे दिसकाल आनी तुजे तुजे परवणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकठांय सांबाळ सोच येता रात्र चुयताय सस्ताच्या शासनान सुबहची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पापाकडे आमची कात करो. देवाची शेळी संवसाराचे पापाकडे आमची कात करो. देवाची शेळी संवसाराचे पापाकडे आमची सुबह जीसु ख्रिस्ता तुझे कुळान रगत आमी शोक येता ती आमचे चुकी नकास तरी नाचा तुझे खातीर आमच्या आत्मेक तशेंच कुडीक वळखी नको. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटाती शेळेच्या जीवनाक आपयल्यान ती सगळी सुवात Chris Prasad Shotana Lead Kivya, number D6. मोच्या जेसू पोवी संस्कारान तूं सोदात हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेसू आनी तुका म्हज्या ओपम्यांत शिवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव उमोडी मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोली पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसोरू केन्नीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थना. देवा आमच्या मोगाळ बाबा तुझ्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान दिता. आंकवाल मानेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्या जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयल्ल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं दी. हें मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोर पवित्र देव बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद जेजूचे बरें गोवाय जावंक तुमकां जेजूचे शांतीन धाडटा.